소tum mokurtai Amshi mode chisukta Chivitu kabeto Tuchin kuto ek Tuchin kuto ek dai sahata Bawat wiswas mokut sarta Tuchin kuto ek dai sahata Bawat wiswas mokut sarta बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसूं तुमची सोबे आसूं आयज आमी मागीर आग्नेलाचे तिरायनवे पुण्यतिच्या दिसाक तयारी करून नवें सुरू करता जेजूक परबोवंक जेजूक दुसऱ्यांक दिवप आनी जेजूचे गोवायब जावप हे नोवेनाच्या मुखेल विशयांत आटापलेले आनी एकामेकाक जोडलेले आसा आयच्या नोवेनाचो विशय आसा आमच्या बाप्तिस्मा वरवीं आमी जाता क्रिस्ताचे शीस पवित्र स्नाना वरवीं आमी जिवंत जाल्ल्या सोम्याची गोवाय जाता जाणी बाप्तिस्म घेतला तांचे भितर पवित्र आत्म्याचे भाग्यवंतपणाचे बोल वावुरता आनी शिव वर्तमान परगटूंक नेट दिता सगळीं आमी पवित्र स्नान घेतलोली मनशां आमच्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी आनी गिरीतपणी आमचे वागणुकेन आमी क्रिस्ताक परगटूंक आमकां आपयल्यात आमी आज नवें सुरू करता तो मान्यवन आग्नेल जावन आसा क्रिस्ताचो जीव गोवाय ताचे गोल मागण्याचे आनी सादेपणाचे जिविता वरवीं तशेंच बलवंत शेरमाळा वरवीं ताणें खूब लोकांक जेजू सोर्शीक ओडून हाडलो आमी हें नवें करता तर आमी मान्यवंत आग्नेलाच्या पावलांनी चलूंक आमकां कुर्बा मागुया आमी आमच्या बाप्तिस्माचे आपोवणे वळखूंक आनी क्रिस्ताची उर्बेवण शीत जावंक पावूंक आयचो दीस लौकिकांक आनी फामिली पासत भेटयलोलो म्हूण मनांत दवरुया ह्या पवित्र दिसाक आमचे पासत जाणी बाप्तिस्माची कृपा आपणायल्या ती सगळीं क्रिस्ताची कोरी पाटलावतारां जावंक मागुया उंच आमी ओस्कोत देवाचेर आनी एकामेकाचेर आडामी पातोक केला आमच्या वायटाची दुख धरून दुने देवा लागीं बोगसणे मागुया आनी देवाचेच काकलुतीक लालिवन सांगाताक म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो बोवड अपराध हे पासत बागेव सदांच सांकवार मरी सगल्यांक देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Soumia kaplut ko
Kristaka Lutkur, Somyaka Lutkur, Somyaka Lutkur. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, कोमेरा भाशेन संवसार बदलूंक आनी ताका नवें जिवीत दिवंक शुभ वर्तमानाचें उतर तुवें आमकां दिलाय. तुजे येवजणे प्रमाणे भावार्थांची अदीक व्हड संख्या संवसारीक कारभार आनी राट्या व्हड चलोवंक समाजाचे प्रगती खातीर वावुरतात. क्रिस्ती जिवितान खतखत्यान सदांच आपलें काम करूंक तुजे कृपेन आमकां वाडय. आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं जो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या सासनांक. Amen. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. दमास्कान अनन्यास नावाचो एक शीस आसलो. दर्शनांत सोमी आपणा कडेन अशें उलयता म्हूण ताणें आयकलें. अनन्यास तेन्ना ताणें जाप दिली, हो पळय हांव आसां सोम्या. सोम्यान म्हणलें, उठ आनी उबो म्हणटा त्या रस्त्यार वच आनी जुदासाच्या घरांत तासुसाच्या सावलू म्हणलोल्या कोण एकल्याची खबर काड. तो मागणें करता आनी आपणाक नव्यान नदर मेळूंक अनन्यास म्हणलेलो कोण एकलो भितर येवन आपणाचेर हात दवरता म्हूण ताणें दर्शनांत पळयलें. तेन्ना अनन्यासान म्हणलें, सोम्या, ह्या मनशा विशीं आनी जेरुसलेम तुज्या भक्तांक ताणें कितले कश्ट दिल्यात ते विशीं जायत्यांनी म्हाका सांगलां. आनी तुजें नांव घेतल्यान दवरूंक म्हूण मुखेल यात्निकांक करची पदवी घेवून तो हांगा आयला. सोम्यान जबाब दिलो, तरी आसतना तुवें वचूंकूच जाय, कित्याक ऑन बाबाट्यान तशेंच राजा मुखार आनी इस्रायली परचे मुखार म्हजें नांव परगटून हो मनीस म्हजें वेंचून काडलेलें हातयार. म्हज्या नांवा पासत ताणें कितलें सोंसून पडलेलें तें हांवूच ताका कळीत करतलो. तेन्ना अनन्यास गेलो. तो घरांत भितर सरलो आनी रोखडेंच सावलूचेर आपले हात दवरून ताणें म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका परती मेळूं आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरूं. तूं येतल्या ते वाटेर तुका दिश्टी पडलेलो त्या जेजून म्हाका धाडला. थंयचे थंयच सावलूचे दोळ्यांतली खवलां कशी भूंय पडली आनी ताका नव्यान नदर आयली आनी उठून ताणें पवित्र स्नान घेतलें. जेवल्या उपरांत ताका नव्यान गोठाय मेळ्ळी. दमास्कान शिसा बरोबर थोडे दीस जाल्ले उपरांत जेजू देवाचो पूत म्हूण तो देवस्थानांनी रोखडोच परगटूंक लागलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सभाव सगळ्या संवसारांत वचात आनी शिव वर्तमान परगट करात. आनी एकदां म्हणुया, सगळ्या संवसारांत वचात आनी शिव वर्तमान परगट करात. सोमेस्त लोकांनो देवाक वाखाणात. स्वर्गय पोरसानो यावेक नावाडात. आमचो सभाव सगळ्या संवसारांत वचात आनी शिव वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची ती खुशी. दयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी. आमचो सभाव सगळ्या संवसारांत वचात आनी शिव वर्तमान परगट करात.
Sorvesporak soiso, sorvesporak soiso, sorvesporak soiso, sorvesporak soiso. Aki povit sopa, ikut soltumuswan, soglyak toshik porta, piso ikut rakta. Sorvesporak soiso, sorvesporak soiso, sorvesporak soiso, sorvesporak soiso. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवां पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिजियेवांच्या पक्षांतलो जुदेवांचो एकलो मुखेली निकोदेम नांवाचो कोण एक मनीस आसलो. तो एकदां रातचो जेजूशी आयलो. ताणें जेजूक म्हणलें, गुरुजी, तूं देवा कडसून आयिल्लो शास्त्री म्हूण आमी जाणो. कित्याक आपणा सोवें देव ना जाल्यार तूं कोत्ता तसली खुणां कोणाच्यानूच करूंक शकचो ना. जेजून ताका परतीपाड केलो. हांव तुका सोच सांगतां, वयरतान जल्मल्या बगर कोणाच्यानूच देवाचें राज पळोवंक जायना. निकोदेमान ताका म्हणलें, म्हातारो जाल्लो मनीस कसो म्हूण जल्मतलो? ताच्यान आनीक एक पावट आपल्या आवयच्या कुसव्यान भितर सरूंक जायत वो जल्मूंक जायत? जेजून परतीपाड केलो. हांव तुका सोच सांगतां, उदकान आनी आत्म्यान तावन जल्मले शिवाय कोणूच देवाच्या राजांत भितर सरचो ना. जे मांसा रोगतान जल्मता तें मांस रोगत, आनी जे आत्म्यांतान जल्मता तें आत्मो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां भयणीनो, एक मिशनार याज्ञीक आपल्या जिविताचो कावज हे भाशेन सांगता. बावतिजमांत मेवलेलें आपलें कार्य घेवन आनी याज्ञीकपणाची मागणेची कृपा घेवन उर्बेन मिशनार कसो खेड्या गांवांनी हांव वावुरतालों. आनी असोच एका खेड्या गांवांत वावुरता आसतना आपणा सोवें असली एक घडणी घडली ती तो उद्गारता. प्रवादी कसो मनशाक देवाशी व्हरूंक आनी देवाक मनशाशी हाडूंक वावुरता आसतना लोकांच्या जिवितान आसलेल्या वायटाचेर म्हणटा आपूण निशेध मारतालो. जी कोण तांचो दुरुपयोग करतालीं, जी कोण तांकां जुलूमशायेन वाडयतालीं तांचे आड आपूण झुजतालो. एक राजा कसो तांची देखरेख सेवा करतालो, तांच्या गरजांक आकांताक आपूण पावतालो. आनी एक याज्ञीक कसो तांची ओत्मीक वाड करचे पासत सगळे निर्णय घेतालो. आनी अशें करता आसतना त्या गांवांत एक मनीस आसलो. जें कितें हांव करतालो ताचेर आड तो झुजतालो, सदांच आपणाक स्वतायतालो अशें तो सांगता. कसलोच उपयोग ना जावन, कसलोच परिणाम फावो ना जावन ताचे पासत मागोंक आपणें सुरू केलें अशें तो म्हणटा. एकूय दीस सारलो ना वो एकूय दीस सोरलो ना ते मनशा पासत मागोनासतना. हांव चिंतूच एक दीस हो मनीस दुयेंत पडटा. ताका हॉस्पिटलान व्हरतात आनी मरना आनी जिविता मदें झुजता आसतना ताका रोगताची गरज पडटा. देवाचो मोग आपल्या काळजांत घेवन म्हणटा, हे मनशाक रोगत दिवचे पासत हो याज्ञीक हॉस्पिटलान वेता. तेन्ना पिडिवंत मनशाची नदर ते याज्ञीकाचेर पडटा तेन्ना असो तो किल्लांच मारून म्हणटा, ते याज्ञीकाचें रोगत आपणाक नाका, ताका म्हज्या दोळ्यां कडचो पयस करात. ताच्या उतरांची पर्वा करिनासतना म्हणटा,
ते मनशाक रोगत दिवन घरा परतलो. ताचे पासून अदीक नेटान मागूंक आपणें म्हणटा आतां सुरू केलें. हांव चिंतूच म्हणटा एक दीस कोण तरी दारार मारूंक लागलो, दार बोडोवंक लागलो. दार उगतें करीत जाल्यार कितें पडयतलो? हॉस्पिटलान मरना आनी जिविता मदें कश्टतलो मनीस म्हज्या दाराच्या उमऱ्यार उबो आसलो. दार उगडना फुडें पांयां पडून बोगसोणें मागूंक लागलो, फादर हांव चुकलो, म्हाका बोगूस. देवाचो मोग आपल्या काळजांत आतां आपणें अणभवलो, म्हाका जेजूक विंगूंक जाय अशें तो मागूंक लागलो. मोगाच्या भावां भयणीनो, बावतिजमा वरवीं आमी जाता क्रिस्ताचे शीस ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ता. आनी ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना जुवामाचें शुभ वर्तमान 3रो आवेसवर वडी 1 ते 6 आमच्या नियाळाक आमी घेतलां. आनी थंयसर जेजू आनी निकोदेम हांचे मदें जाल्लो संवाद आमकां आयकूंक मेवता. जेजू फारिजेवांच्या आड झुजतालो, तांचे वायट कर्तुबां तांच्या तोंडार मारतालो. जें कितें ते करताले, वायट करताले ताची तो निशेध मारतालो. आनी असलें आसतना मोगाच्या भावमिनो, निकोदेम नांवाचो फारिजेवांच्या पक्षांतलो एक वडील जेजूक रातचो भेटूंक येता. जेजू विशीं ताणें बरें कितें आयकल्लें. जेजू देवा कडसून आयला हें ताणें स्वत मानून घेतलें. आनी ते पासत जेजूची तोखणाय करूंक तो जेजूशी येता. आनी जेजूक म्हणटा, सायबा, गुरुजी, जें काम तूं कोत्ताय तें देवातान आयले बगर कोणाच्यानूच तें करूंक जायना. तूं तुजें सवें देव आसा हें हांव स्वत मानून घेतां. आनी जेजू ताका म्हणटा, हांव तुका स्वत सांगतां, वयरतान जल्मले बगर कोणाच्यानूच देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायना. निकोदेम घुस्पा गुंदोळाक सांपडटा. आनी जेजूक तो असो प्रश्न करता, सायबा, कशी भाशेन एका वाडलेल्या मनशान, एका जाणटे उत्तर पिरायेर पावल्ल्या मनशान आवयच्या कुसव्यान भितर सरूंक जाता आनी परत जल्मूंक जायत गाय? आनी जेजू म्हणटा, वयरतान जल्मले बगर देवाच्या राज्यान भितर सरूंक जायना. उदकान आनी आत्म्यान जल्मले बगर आमच्यांनी नवो जल्म घेवंक जायना. वय मोगाच्या भावनो, आमचो कुडीचो जल्म घडये आमच्या आवयच्या कुसव्यांतून आमकां जाता, फावो जाता जाल्यार आमचो ओत्मीक जल्म आमच्या बावतिजमा वरवीं आमकां फावो जाता. जेन्ना आमी बावतिजम घेता तेन्ना आमी पवित्र सोबेक जल्मता. जेन्ना आमी बावतिजम घेता तेन्ना आमी देवाची भुरगीं जाता. जेन्ना जेजून जॉर्दान नदीन बावतिजम घेतलो तेन्ना असो एक ताळो आयकूंक आयलो, हो म्हजो अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण. जेन्ना तूं आनी हांव बावतिजम घेता तींच उतरां आमच्या कानार जातात, हो आसा म्हजो अपुरबायेचो पूत, ही आसा म्हजी अपुरबायेची धूव, तांचेर आसा म्हजें दादोसपण. बावतिजमा वरवीं आमकां आमचेर एक शिक्को मारतात आनी आमी देवाची भुरगीं जाता. बावतिजमा वरवीं आमकां ह्यो 2 वस्तू फावो जातात, त्यो म्हणल्यार आमी पातकां मेकळीं जिवंक पावता आनी स्वयंभावटें जिवीत जिवंक आमकां एक आव्हान मेवता. स्वयंभावटें जिवीत जिवप म्हणजे व्हड व्हड वस्तू करप न्हय, पूण स्वयंभावटें जिवीत जिवप म्हणजे जेजूच्या पावलांनी आमचीं पावलां घालून जेजून जी सोडवण आमकां हाडल्या ते सोडवणीची आमी भागीदारां जाता. जुवाच्या शुभ वर्तमानान 3ऱ्या आवेसवरान 16वी वडीन आमकां अशें मेवता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारा पासत दिलो. संवसाराचेर कास्तेचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं मनशाचें तारण जावंक. जेजून मरून आमकां सोडवण हाडली खरी, पूण जेन्ना तूं आनी हांव आमच्या बावतिजमा वरवीं ही सोडवण जोडून घेवंक आमी प्रयत्न करता. मोगाच्या भावां भयणीनो, बावतिजमा वरवीं आमकां 3 कार्य फावो जातात, ते म्हणल्यार प्रवादी, राजा वो गोवडी आनी यात्नीक. प्रवादी कसो मोगाच्या भावनो, पयले सुवातेर हांवें म्हज्याच जिविताची निगा घेवंक गरजेची. आनी प्रवादी कसो म्हज्या जिविताची निगा घेतल्या उपरांत भायर समाजान वयची गरज ना. प्रवादी कसो म्हज्या घोराब्याची हांवें निगा घेवंक जाय. एक प्रवादी कसो आमच्या घोराब्यान आसलेलें बरेपणाक हांवें पाठिंबो दिवंक जाय, उत्तेजन दिवन हें बरें आमी वाडोवंक वावरूंक जाय. प्रवादी कसो
आमच्या घोराब्यांत वसतेल्या वायटाचेर आमी निशेध मारूंक जाय. कितें तें वायट तें हांव सांगना. आमी जण एकलो आमचो घोराबो बरे भशेन जाणाव. दुसरी सुवातेर मोगाच्या भयणो, एक राजा एक गवडी कसो म्हज्या घोराब्याची हांवें निगा घेवंक जाय. घोराब्याची वाड करूंक हांवें वावरूंक जाय. देवान म्हाका कितें ओगडें दिलां, हें ओगडें हांव दुसऱ्या सवय वाडटां आनी म्हज्या घोराब्याच्या वांगड्याक वयर सरूंक हांव आदार दितां. आनी तिसरी सुवातेर मोगाच्या भयणो, यादनीक कसो बावतिजमा वरवीं आमी सगळीं यादनीक जाल्या. आनी यादनीक कसो म्हज्या घोराब्याची ओत्मीक वाड जावंक हांवें निर्णय परिणाम घेवंक गरजेचें. आनी तेन्ना मोगाच्या भयणो आमचे घोराबे सुफोड आनी पवित्र आनी देवाक मानतले जातले. मानेवंत आग्नेर मोगाच्या भयणो, एक उस्कूत कसो तो जियेलो जल्मलो आनी उस्कूत कसो जल्मता आसतना मोगाच्या भयणो ताका बावतिजमाची गरज पडली. घराच ताका बावतिजम दिवचो पडलो. पूण मोगाच्या भयणो कुडीन उस्कूत तो जल्मलो खरो, पूण ओत्मीक वाटेन तो ओकोंड आनी घट आसलो. आनी आपल्याक मेवलेली ओत्मीकताय, आपल्याक मेवलेलें बरेपण, आपल्याक मेवलेली देवाची कृपा दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो. आनी बावतिजमान फावो जाल्ले हे तिनूय कार्य, जावं प्रवादी, जावं राजा ओ गवडी आनी यादनीक कसो ताणें व्हडा फिकिरीन पाळ्ळे. एक प्रवादी कसो मोगाच्या भयणो आपल्या जिविताची ताणें निगा घेतली. आपल्या जिवितान आसलेली घडये वायट ताणें पयसावंक तो वावुरलो. अशें सांगतात की एक प्रवादी कसो जेन्ना दोग शेजारी झगडटालीं, एकामेकाक वायट उतरांनी पोजड्या उतरांनी ती पाचारतालीं, तेन्ना मानिवंत आग्नेल धावी तांची शिंवता, तांचे फुडें दिमी घालता आनी म्हणटा एकामेकाक वायट उलय नाकात. आपणा सवय आसलेलो देव तो ओडकून घेता आनी तांची सवय आसलेली देवाचें आसणें तांकां ओडकून घेवंक तो आदार जाता. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भयणो, एक राजा एक गवडी कसो सदांच दुसऱ्याची गरज फुडें तो दवरतालो. आपणाकूच उणें करून दुसऱ्यांचे गरजेक आदाराक तो पावतालो. मोगाची भयण अशें सांगता, जेवणाच्या मजार जेन्ना तो बसतालो आनी थंयसर कितेंय खाण दवरीत जाल्यार आपले वाटेन ल्हान आसत जाल्यार तें तो गुणायतालो आनी आपणा सायडी ल्हान घेतालो आनी दुसऱ्यांक व्हड तो खावंक दितालो. हे भशेन दुसऱ्यांची निगा, दुसऱ्यांच्या आदाराक तो पावतालो. कोणूय गरजेक सांपडत जाल्यार आपणा लागीं कितेंय ना जाल्यार दुसऱ्यां लागीं मागून तांची गरज पुरी करूंक तो आदार दितालो. एक यादनीक कसो मोगाच्या भयण, ल्हानूच आसतना ताका यादनीकपणाची आवड आसली. गांवांत कसलेंय नाटक जायत जाल्यार आनी त्या नाटकांत यादनिकाची कला आसत जाल्यार मानेवंत आग्नेलाक यादनीक जावंक ते नेसयताले वो यादनीक जावंक ते आपयताले. असलें बरेपण यादनीकपणाच्या मनांत घेवन तो वाडलो आनी यादनीक जालो तेन्ना दुसऱ्यांची वाड करूंक, ओत्मीक वाड करूंक ताचो ताणें अदीक भार घेतलो. हे भाशेन मोगाच्या भयण मानिवंत आग्नेलान आपल्याक बावतिजमांत मेवलेले तिनूय कार्य व्हडा फिकिरेन ताणें पाळ्ळे. आयज मानिवंत आग्नेलाक मान दिवंक हे जाग्यार आमी आयल्या. पूण जायतीं जाणां आमी हांगासर येवंक पावली नात. आमी जाणो तुमी तुमच्या घरा रावून भवार्थान हे मेसांत वांटो घेतात. तेन्ना म्हाका भयणो आमी कितें करचें गरज? आमचो भवार्थ जिवाड आनी जिवो दवरुया आनी मानिवंत आग्नेलाचे मजतीन आमच्यो गरजो, आमचे आवडे दोनूय देवाक खतखत्यान उबारुया. उबी रावया. बावतिजमा वरवीं आमकां देवाची कृपा फावो जाल्या आनी कृपेन सदांच जिवूंक आमची आस. हेंच मनांत धरून आमच्यो गरजो, आमचे आवडे, आमचे हुस्के दोनूय देवाक उबारुया. आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, बिस्पांक, पाद्रींक आनी धार्मिकांक तांचे खाल आसलोले हिंडांक चलोवंक, वाट दाखोवंक
आनी शिववर्तमानाची तत्वां शिकूंक विचून काडल्यांत. ताणें जिवीतभर आपल्या बाप्तिस्माच्या भासावणेची कोरी गोवाय दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागलूत कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी दर मनशाच्या जिविताक मानाक लेगूंक आनी तांची सुरक्षा आनी तांच्या जिविताची उदरगत करूंक कसलोच वेगळोचार करिनासतना वावरूंक बरो समाज घडून हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागलूत कर. पाद आग्नेलाच्या आवय बापाय परी आमच्या क्रिस्ती फामिलींनी भागिवोन जिविताचे फोलेर साव तांणी बाप्तिस्माच्यो भासावण्यो पाळूंक आपल्या जिविताचे देखीन भावार्थाचें बी वोपूंक पावच्याक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागलूत कर. सगल्या बाप्तिस्म घेतलोल्या मनशांनी आपले कायदे पाळूंक समाजान एकवट मोग आनी शांती विस्तारूंक आनी सगल्या वेळार ताची प्रवादी जबाबदारी चलोवंक आनी दुर्बळां सवें तशेंच वेगळोचार चलता तेन्ना तांणी आवाज करूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागलूत कर. मानेवंत आग्नेलाचे मजतीन सगळी आमची मागणी मानून घेवंक ताका बेगीनच सांताचो मान फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची कागलूत कर. भोव मोगाल बापा, व्हडा भावार्थान आमच्यो गरजो आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्या. तुज्या मनाक आनी आमच्या आदावाक उपकारता जाल्यार ती तूं आमकां फावो कर. हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. भोव मोगाल बापा, तुज्या पुताच्या बलिदाना वरवीं आख्या संवसाराची सोडवण करूंक तुजी खुशी जाली. संवसारी बेसांत तुजे सोडवणीचें काम करूंक तूं आपयताय आसाय
तांचो वावर मानून घे आनी तांकां पवित्रतायेचो खोर जाणवायत फावो कर. हें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवेंच रचलाय. ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. हे खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळिल्ली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका तळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या सांतां भोगतांची सभा. देखून सगल्या दुतां सांगाती संतोशान निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 dom palazzo solve sportu. Sorgany sąsar, wolia tucia wojpowa, o sorgi tuka, soj, soj. Solve sporaci, nawijeta taka soj, o sorgi tuka, soj, soj. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोर्राचें रगत. तुमच्या पातकां पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. Soumia Gesù, duce moronami somorota, duce punoci monami porgota, duce eniang ami odrekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कोण रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंस दुर्मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठा गोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्मदूत आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा,
सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनात धरून जेजून शिकयलें प्रार्थना म्हणटा आसतना आमच्यो गरजो आमच्या आवडे दोनूय देवाक भावार्थान उबारुया आनी सांगाताक आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकतांव. तर आमकां जुदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भवार्थाची दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवो चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचेर पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचेर पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचेर पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu म्हाका तुजी गरज सुखे सोने सोशें उदक उज्या दिव्याक बोर बेसलेचे यंत्राक चलून ओलुबेचे उज्या दिव्याक बोर बेसलेचे यंत्राक चलून Bolubece tuji bogor magnaci vit na bocisu ani podvi tuji bogor magnaci vit na bocisu ani podvi mitau cisu Purna Karsar Della porti della vini Cadololo Ruka Cado Digor Lolo Gurisado Cadololo Ruka Cado Digor Lolo Gurisado Tuji bogor magnaci vit na bolcisu ani podvi Tuji bogor magnaci vit na bolcisu ani podvi ओत्मिकतायेन कोमन्याव घेवंक मागणें. म्हज्या जेजू
भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच साजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुज्या भोव अमोलीक मासा रोगतान म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्तिमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या कुटुंबांत आसलेल्या परी म्हज्या काळजांत आसलेल्या परी हांव तुका भेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुकाच एकवट्टा. तुजे सरशिलो केन्नाच पयस सरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे कृपेचे भोरतीन आनी जेजूच्या आंकडे रोगताच्या जेवणांत तुवें आमकां दिलाय तो वांटो घेवन आमी तुका प्रार्थना. संवसारी राटावळींनी आसलेले तुज्या भुरगीं शुभ वर्तमानाच्या स्वताच्या धिरान साक्षी दिवंक आनी तुजे कृपेन वाडूंक तांकां फावो कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उपकार मेळ्ळा ताची कळोवणी. फातोर्डातान मेलांच्यो रातो कोडीत करूंक लायता. फ्रेडी फेर्नांडीस फातोर्डेचो 13 सेप्टेंबराचे कोरोना व्हायरस पॉझिटीव जावन चड बरो नासलो. ताका हॉस्पिटलांत घालचो पडलो. ताचें ऑक्सिजन लेवल देंवोन ताची भलायकी एकदमूच बिगडलेली. ब्रिदींग प्रॉब्लम जाले. तो वाचतलो म्हूण बरमसो नासलो. ताका 3 ल्हान भुरगीं आसात. असल्या आमच्या आकांताच्या वेळार हांवें मानियाबो तागनेलाक बाबार्थान मागणें केलें. 24 दीस तो हॉस्पिटलांत उरलो खरो, पूण मानियाबो तागनेलाच्या मजतीन तो बरो जावन आतां घरा आयला. देवाक आमी दिनबासतांव. मानियाबो तागनेला बरी केल्ली आमचें मागणें फळादीक जालें देखून देवान ताका बेगीनूच सांताचो मान फाबो करूं म्हूण मागता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या आमच्या बाबा बाराबर आमी दिनबासता. तशेंच जायते उपकार पाद्रागला वरवीं देवान आमकां फाबो केल्यात त्या सगळ्या उपकारां खातीर आमी दिनबासता. जायते जाण पाद्रागलाच्या भोगतांनी किरीत भाशेन सांगलां तांचें घर सांग, तांचे इंतेसांवां पासत ते 9 दिसांनी मागूंक. हें सगळें मनांत धरून आमी आतां 9 मागण्यांत वांटो घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवीदार देवा, आमच्या सुर्गीच्या बापा, आमचे सोडुणे खातीर तुजी मानाबोड दिनबाशी मनान आमी वळखता. आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडलेल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्या लेगून करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मानियाबो तागनेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनबासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानियाबो तागनेलाच्या बागिवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मानियाबो तागनेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या उन्नत जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार जें कितें तुमी पयसतान देखून मागतात बाबार्थान बरव्याशान ओगेपणान आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. एक कुणा कशी फाबो कर म्हूण आमी विलेतो. सांताचो मान मेळूंक मागणें.
ओगोणीत काकुदिशा देवा ओगुणीत काकुदिशा देवा सरपोट पडून सोरपोट पडून तुझ्या पांया सरशी तुझ्या पांया सोडशी आमी मागता आमी मागता व्हडा विश्वासान व्हडा विश्वासान तुझी कोशी तुझी कोशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार उपकारतात जाल्यार मान्य बोंत आग्नेलाक मान्य वोट आंगलेलाक सांताचो मान सांताचो मान फाबो कर फावो कोर आमचे पवित्र सभेचे आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगोड परगोड नेवदेशी गोड परगोड नेवदेशी हे आमी मागता हे आमी मागता आमच्या सुमिया आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या नावी जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन आमेन. पिडेवंतांचेर केरीत आशिर्वाद सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुत्सार बापा आमच्यो अस्कोताय सोसूंक आनी आमच्यो दुखी बगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता हे आमच्या पिडेबोंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो केरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय ओतम्याचें तीरपण दुखी कोतींनी सोंसणिकाय भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टांत दुखांत ती तुजेरूच बाबार दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. हे परी बाबा भयणीच्या एकपणान ते सदांकाळ जीव आनी संतोशान तुका वाखाणूं. तुजो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सर्वेस्भोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Por volto, pulputra ravas, gorgoda sargo, selma vaktacha, puskor lokwaso, miskor tanaha, ach por vodiso, bapa pretacha, magta tuż polsa, bagoy ama sobie starzy asha, altara sama, fałkor tuż Bogdan, padrak nela kamsha, pridi baba, bapa predisha, magta tuż polsa. Bagoy ama sobie starzy asha, altara sama, fałkor tuż Bogdan.